बेल एप्लिकेशन आशिल्ली, आमी 2 बेल एप्लिकेशन्स फायल केल्ली आनी ती आज ऑर्डरी आशिल्ली. पयर आर्ग्युमेंट जाल्ले आनी आज कोर्टान ऑर्डर पास केल्या आनी दोन्ही बेल एप्लिकेशन रिजेक्ट केले. आमचे सगळे बेल एप्लिकेशन रिजेक्ट जाल्यात. सो तांकां रिमांडार बी कितें अशें रिमांड ऑलरेडी पयर 14 days रिमांड दिल्लो आनी आज बेलीक डेट दिल्ली. सो रिमांड कंटिन्यू थंय आसा, पण बेल एप्लिकेशन हांगाच ते रिजेक्ट जाल्ले आसा. नमस्कार. एक म्हण आसा, जैसी करणी वैसी भरणी. आनी हो जो हे आसा म्हण जी आसा ती सत्य आसा. कारण जे कोण करता कर्म करता ते कर्माचे कुकर्म आसा तेजो हे मोबदला दिवचोच पडटा. आतां ह्या मॅनेजरान कितें केल्लें आनी जग जाणा, सगळें जग जाहीर आसा. आनी कुचड्यार तर प्रत्येक भुरग्याक सुद्दां हे खबर आसा. आतां दुसरी जी गजाल आसा ती पळोवपाक जाय आसली. पयरच बँक मॅनेजर आसा तेणी बेल एप्लिकेशन फायल केलें आनी तेणी तो रिजल्ट जालो. ताका 14 दिसांची ज्युडिशियल कस्टडी कोलवाळे हांगा घातली आसा. आनी आयज परत एकदां जे बेल एप्लिकेशन आसलें ते कोर्टान, जो केपी कोर्ट आसा थंय सुद्दां हें केल्लें. कोण सुद्दां खंय तरी बेल रिजेक्ट जाल्लो आसा आनी ताका 14 दिसांची पुलीस हे जी आसा ज्युडिशियल कस्टडी कोलवाळे थंय धाडलेले आसा. पूण एकंदरीत हो जर प्रकार जर पळयत कुडचड्याच्या हितून जर एक भितर जे घडलेले कांड जे आसा, जे मोठ्यांतली मोठी कांड म्हणपाक शकता आमी, ज्या कारणांतल्यान सगळे बँको ज्यो आसा, ज्यो नॅशनलायज बँको आसा, ज्यो बऱ्यो बँको सोसायटी आसा त्यो सुद्दां हादरून गेल्ल्यो. आनी अशा ह्या एका कठोराची कठोर शिक्षा ही जावपाक जाय प्रत्येकाची म्हणणें आसलें. आयज आमी पुलीस स्टेशनार आसा अपडेट घेवपाक येयले आनी आयज कळोन येयलें आमकां की ताका 14 दिसांचे जी ज्युडिशियल कस्टडी आसा ती फावो जाल्ली आसा. आनी कितल्योश्यो कंप्लेनी आयज परत एकदां भायर सरपाक लागले आसा. आनीक लोक जे आसा तांकांय फ्रॉड जाल्ले आसा, तेवूय कंप्लेन दिवपाक आयज खंय तयार जाल्ले आसा. हे सरासरी जर विचार करीत आनी सरासरी हे केसीचेर जर उजवाड घालीत जाल्यार हे बँकेक आनीक चवकशी करपाक जाय, कोण सामील आसा काय कितें हेजी सखोल चवकशी जावपाक जाय. आमी पळयता तुकाराम चव्हाण जो आसा PI म्हणून हांगा नेमणूक जाल्ली आनीक ज्या पुलीस स्टेशनाच्यान वैभव नायकाची हांगा तडकाफडकी म्हणटा तशी एक रिजॉवाक हे जाल्ली, बदली जाल्ली, ते जर पळयत आनीक चव्हाण साहेबाचें नेतृत्व जर पळयत जाल्यार हांगा PSI जे आसा, सगळे PSI 5 जण PSI आसा तेंच्यांनी चव्हाण साहेबाच्या नेतृत्वा खाली बरे पैकी काम केल्लें आसा. जे एविडन्स आसतले किंवा बोर्ड आसतले त्या संदर्भात ते हे करपाक कलेक्ट करपाक तेंच्या वावरले आसा, दिसाचो रात केल्ले आसा. वा खंय तरी हें प्रकरण आयज खंय तरी फुडें गेल्लें आसा. आमी पळयतात की चव्हाण साहेब जो आसा, काल जेन्ना SP जेन्ना सुनीता सावंत जेन्ना पुलीस स्टेशनार कुडचड्यार येयल्ली, आमी मेळपाचो प्रयत्न केले, पण तिजो खंय तरी वैयक्तीक हो दौरो आसलो. पण ह्या सगळे घडामोडींतल्यान एकूच दिसून येता, जर पुलीस जर आपलें इन्व्हेस्टिगेशन बरे पैकी करता किंवा PSI जे आसा जे PIच्या अंडर काम करता ते जर हांगा योग्य रित्या जे हेची जर चवकशी करीत किंवा ते पाठलाग करीत जाल्यार पुरावे किंवा बाकीच्यो सगळे गजाल मेळटा. अशें म्हणटा चोर लिपोन सुद्दां गेले जाल्यार पुलिसाच्या तावडीक मेळटा. कारण ते पद्दतीचें एडमिनिस्ट्रेशन जावपाक जाय, ते पद्दतीचे जे स्ट्रॉंग म्हणटा तशें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय तेन्नाच जाता. जो गंडा घातलो आनी टोटल आमी म्हणलेलें आसा, टोटल कुडचडकार ह्या प्रकरणाचे हादरून गेले आनी कुडचडकाराक हें आसलें की केन्ना हेजे हे जातले काय म्हण. आनीक वारंवार आमी पळयतात की वारंवार बेल रिजेक्ट जायत वयता. आनीक हें जावपाक जाय आसलें आनी लोकांची तितलेंच म्हणणें आसा खंय तरी हांगा अशे जे गंड घालता एक बाकीचेक बी एक खंय तरी देख आसपाक जाय. आनी देख मेळटले जाल्यार हांकां खंय तरी शिक्षा जावपाक जाय. हीण गो खातीर उदय डेकर कुडचडे.